The multi-crore flyover proposed to come up on the national highway through Khandepar is still pending. Stalled partly due to a court case, only a temporary service road has been set up till date. Yes, Mo. The Khandepar flyover has been pending for 8 years, partly because it has been stuck in litigation. A tender worth 73 crores has been passed for the pending project and authorities promised to start work post the monsoons. The Kulti Khandepar Panchayat is demanding the work to begin as soon as possible because it would help ease heavy traffic and put a curb on accidents. जन्ना जे खांडेपारान आज जो हाईवे जो इश्यू आसा तो जवर जवर मका दिसता वो पूल न्यू पूल इनॉग्रेट जावन आज 8 वर्सां जाली हे मदलो जो वो पार्ट उरलेलो ह्या पार्टा लागून हांगा भरपूर एक्सिडेंट जाले लोक रस्त्यार येतले येयले आनी बारीक मोटो हांगा तूं एक एवरेज काडीत जाल्यार दोन दिसान जाल्यार दिसांनी एक हिंगा एक्सिडेंट जातालो आमी खूब पाटी तुमचे माध्यमांतल्यान प्रेसाच्या आमी हो विशय मांडलो की सरकारान हे एक्वायर जावन बेश्टी टेम्पररी तरी तो रोडाचो टेंडर लावचो पयलीं कितें हेका उपाय काडचो म्हणून आयज आमकां कळोन चुकलां की 72 कोटीचो टेंडर हो जाल्लो आसा आयज पावस ना हांगा एक म्हाका दिसता आयज म्हयनोभर जालो जाल्यार आमकां अशें आयकूंक येतालें की पावस जावन हो काम हें कमेंच जातलें आयज पावस वचून म्हयनोचोच आमकां जालो आयज पावस देखून काम करूंक मेळटा आयज पासून ह्या रोडाचें ह्या उरलें त्या पार्टाचें काम स्टार्ट जायना तर सरकारान हें काम बेगीन बेगीन करचें तरी आसतना हिंग कंजेशन हें जाता कित्याक जाता हो जो उजगांव हो रोड गेला आमचो सर्वीस रोड ताका अर्जंट हांगा एक आमचो स्पीड ब्रेकर जाय कित्याक जे ऑपोसान पयल्यान गाडी येता ताका हे डायरेक्ट हांगा पास येयल्या कारणान त्यो गाडी हांगा स्लो जावपाक जाय तेन्ना जो ऑपो टनलांतल्यान गाडी येता त्यो भायर येवपाक जाय सो हें PWD'न आमी पंचायती कडल्यान तांकां लॅटर केल्लें आसा म्हाका दिसता हांवें कळ्ळो त्या हिसपान पंचायतीन लॅटर केल्लें आसा की तो बेगी बेगीन हांगा हें स्पीड ब्रेकर घालचो आनी जें हांगा कितें जाता चल्लां तें ह्या सिजना तरी सरकारान लक्ष घालून हे लोकांची जी मागणी आसा आनी सगळे जनतेची जे हिंगा खांडेपार हें कितें घडटा तेजें आसा तें पयस करतले अशें हांव आस बाळगिना ह्या रस्त्याक लागून खूब प्रॉब्लम जाल्ले जे आतां मेन रोडार ट्रॅफीक प्रॉब्लम जाताले डायवर्ट करून हे ओपा जंग ओपा रोडाचो हे सायडीसून उजगांव वयताले तेन्ना खूब एक्सिडंट म्हणून जाताले तर आतां हेंसानू एक 2 महिने जाले हिंग डायवर्जन केलोलें हांव की आतां हो ओपा रोड हे सायडीन वयता तो रस्तो आनी हांव मागतां हे PWD'क हो रस्तो पळय इनकम्प्लीट पळय आसा तो बेगीनूच जावचो आनी करचो म्हणून सारको तितले ते सायडी आतां हे सायडी वयता डायवर्जन जालां खरें पूण आतां लोकांक मात्शी सुटका मेवलेली आसा बरें भाशेन वयता आनी तशें आमगे ओपा ओपा रोडार ओपा जंक्शनाचेर रॅलींग स्पीड ब्रेकर हिंगा जावचो म्हणून बेगीनूच कित्याक हिंग एक्सिडंट प्रॉब्लेम जाता आमकां खांडेपारान लोकांक कितें जाय तो आमी डेली अशें हायलायट करता आनी तसो आमी प्रपोजलूय करता आयज आमकां एक रोकडेंच लास्ट एक एक्सिडंट तें ओपर जंक्शन एक्सिडंट जाल्या त्या कारण आमी कळोन चुकलें कित्याक तेवटेन हॅवी गाडी वयता त्यो एक सायडीन डायवर्ट केल्ले आसत करीत जाल्यार तेवटेन आमचें ओपर जंक्शन सेफ उरतलें आमचीं शॉपां आसा स्कुलाचे भुरगे रावता तेंकां सेफ तें सेफ उरतले तेका लागून आमी एक इमिजियट लॅटर केलें आनी तेवटेन त्या सायडीन गाडयो वता त्यो तेवटेन डायवर्ट करच्यो आनी आमच्या लॅटराचें एक्शन घेवन इमिजिएटली हेंच्यांनी ते सायडीचे फिलअप आसा पावसानूच फिलअप करून ताका थोडे कवर बी घालून ते गाडी डायवर्ट केल्यो तुमी कितें इन्क्वायरी बी केल्ली की हो फ्लायओवर जावपाचो बेगीन जातलें काय म्हणून टेंडर जाला 73 करोड़ जाला आनी वर्सो काम स्टार्ट जातले म्हणटाले पूण अजून जालें ना कृष्णा नायक मनीष परब एंड शिवानी सांगेलकर फॉर गोवा 365.